मोगाळ भावा भयणीनो, आमच्या देवा बापाची कृपा आणि आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची शांती तुमकां। ओतुमराच्या म्हयन्यांत 2023 वर्सा वातिकानांत जावची आसा ते बिस्पाचे परिशदेची माहिती तुमकां आसतलीच। ही तयारी आमच्या धर्म प्रांतांत आमी ओतुमराचे 17वेर 2021 वर्सा मिसा भेटेंतल्यान सुरू करता। हे भेटेचे येजमानपण आमचे भोवमानेस्त भिस्म सायब फिलीप नेरी फेर्रांव चलयतले। हे परिशदेक आमी भाशांतरायला तो विशय असो, परिशदीक सभा एकचार सहभागेलीपण आनी मिसांव। ह्या ल्हानशा आयकोपा पळोवपाच्या उपायांतल्यान ह्या विशयाचेर थोडोबो नियाळ करूंक तुमकां माये मोगान येवकार दिता। हो नियाळ आमी चार भागांनी करतल्यो। पयलो भाग परिशदीक सभा, दुसरो एकचार, तिसरो सहभागेलीपण आनी चवथो मिसांव। बाबा भयणीनो, तुमकां खबर आसतली की आमच्या फ्रांसिस्क पाप सायबान गेल्ल्या आयताराक ओतुबराचे दावेर आनीक 2 वर्सांनी जावपाची आसा ते बिस्पांचे परिशदेची तयारी कशी रोमा शारांत एक उक्तावणेचो दबाजो केलो म्हूण। आमच्या भाग्योंत बापाक जाय की ही 2 वर्सांची परिशदीक वाट सिनडल जर्नी 3 भागांनी जावची म्हूण, धर्म प्रांतीक, खंडीत, कॉन्टिनेंटल आनी विश्वमोलार। परिशदीक सभा एकचार सोभागेलीपण आनी मिसांव हो परिशदेचो विशय जावचो म्हूण शिकोवन पाप सायब आमकां सुचयता की हो 2 वर्सांचो काळ जावंक जाय म्हूण पवित्र सोबेन थोडे खोल विचार करपाचो काळ। 50 अदीक वर्सां आदीं जाल्ले दुसरे वातिकांनी 20 सोबे उपरांत कशी जाली आमची संगती केल्ली यात्रा, हे 20 सोबेचो अणभव पवित्र सोबेक खरो एकचार जोडूंक, सोभागेलीपण जियोंक आनी उमेदीन आपले मिसांव विंगोवंक फायद्याचो जालो काय? फुडलीं पावलां आमी कशी मारपाची? पयल्या ओजारव्यान 1st millennium पवित्र सोबेन देवाची पोरजा कशी चलूंक जुबोरश्यो आडकोळी नासल्यो। 10 शेंकडे उपरांत वातिकांनी 20 सोबेन तिका आदार दिलो, आपल्या खऱ्या सैमाचो तिणें थाव घेवंक म्हणगे जाणा जावंक की आपूण जावन आसा म्हूण एक बावार्थ्यांची सभा जूंय अब्रुमानांचें एकसारकेंपण आसा, एक्वॉलिटी इन डिग्निटी, आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक सगळ्यांक एक सारकी जबाबदारी आसा। ह्या संदर्भान पवित्र पुस्तकार इगोर्ज मातेचो एकचार दाखयतल्यो 3 प्रतिमा मेळटात, तांचो उलेख केल्यार वायट न्हय। देवाची पोरजा, क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर। आमच्या धर्म प्रांतीक मळार आमचे यात्रेचेर आमी नियाळ करतना मुळावे विचार आमी करतल्यांव ते हे, आमच्या धर्म प्रांताची दिसा दिसाची परिशदीक वाट जर्नींग टुगेदर कशी चलता काय? हे परिशदीक वाटेर आसतना आमची खरी वाड जावचे खातीर पवित्र आत्मा आमकां कसलीं कसलीं पावलां मारूंक सुचयता काय? येता त्या आयताराक ह्या म्हयन्याचे 17वेर हे आमचे धर्म प्रांतीक परिशदीक वाटेची उक्तावणी जातली। त्या समयार तुमकां सगळ्यांक एक अनुनीत आमंत्रण हांव करूंक सोदतां। आमी सगळीं खोलायेन एकामेकाक मेळूंक शिकुया, एकामेकाचें आयकूंक शिकुया, न्हय फकत कानांनी
पूण काळजाचे खोलायेन थावन आयकूं आनी शेकी ह्या शुभ वेळार देव आमकां कितें सांगूंक सोदता आनी खंयचे वाटेन तो आमकां जेजूचे पाटलावदार कशें चलोवन उरूंक सोदता ते आमी बरोबर सोदून काडूंक शिकोया. म्हणटोच एकामेकाक खोलायेन मेळूंक, एकामेकाचें काळजांतसून आयकून घेवंक आनी देवाची खोशी बरोबर सोदून काडूंक आमी शिकोया. मोगाच्या इश्टांनो, एकचार घडून हाडपाचो वावर पवित्र सोबेच्या सोयबातूच आसा. हो एकचार पवित्र सोबा मनशा मदें संपर्का उदेशी घडून हाडटा. संपर्क आमच्यान दोन बाजूंनी वांटूंक येता, आद इंत्रा आनीक आद एक्स्त्रा. आद इंत्रा म्हणल्यार पवित्र सोबेचो संपर्क संबंद आपल्या वांगड्यांताय, आनीक आद एक्स्त्रा म्हणल्यार तिचो संबंद आपणा बरोबर जियेतल्या मनशांताय. परिशद पवित्र सोबेच्या वांगड्या मदें एकचार हाडूंक एक संपर्क साधना जावन आसा. पवित्र सोबेन आदीं घडून आयलोल्या परिशदी उदेशी आमचे कडेन आसलोले जाणवायेची प्रमाणीकपणी वांटणी जाल्या. क्रिस्ती शिकोवणेची खोलाय वाडल्या. पवित्र सोबेची भांडावळीची नवसोन्नी दिसून आयल्या आनी गोवळी कार्यावळींची उदरगत नोदरेक आयल्या. बिस्बाचे परिशदेची 16वे सादारण विस्ब सोबेचो हावेस म्हणल्यार पवित्र सोबेच्या जिविताचेर आनी मिसामाचेर भोर घालूंक. आनी ह्याच संदर्भान तिणें हो आधुनीक काळाक लागू जातलो विशय विचून काडला. परिशदीक सोबा एकचार सहभागेलीपण आनी मिसांव ह्या विशयान दिसून येतल्यो तिनूय बाजू एकचार सहभागेलीपण आनी मिसांव एकामेकांक गुंतलेलो आसा आनी तिनूय एकामेकाक वाट दाखयतात आनी गिरेस्त करतात. पवित्र पुस्तक देवाचो संपर्क मनशांताय आमकां दाखोड करता आनी हो संपर्क ताच्या एकल्याच पुता जेजू वरवीं सोपूर्णायेक पावलो म्हूण आमकां गोवाय दिता. संपर्कान जियोप हो पवित्रित्वेचो एक गूण. पवित्रित्वी जिका आमी मान आनी नमस्कार करतांव तो संबंद आनी एकचार सांबाळटलो देव. देव बाब पयलें पावल मारून आपलो मोग पोरजेक दिवूंक आपल्या पुताक पाठयता. पवित्र आत्मो मनशांताय संपर्क करताना देवा बापाचो मोग खुणा वरवीं दाखोड करता. आमचे सोवे आशिल्ल्या देवा पुताच्या आसण्या वरवीं देव बापान आनी आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या काळजांनी घातला आनी होच आत्मो आमकां देवाक आमचो बाप म्हूण उलो मारूंक स्फूर्ती दिता. म्हणटोच बाप पूत आनी पवित्र आत्मो हांचे मदें संपर्क सदांच आसा आनी ते एकामेकाच्या एकचारान जियेतात. एकचार आमकां सगळ्यांक खूब गरजेचो, कित्याक एकचार ना जाल्यार सहभागेलीपण ना आनी सहभागेलीपण ना जाल्यार मिसांव आसूं नजो. पवित्र सोबा जावन आसा एकचाराचो गूट, ती जावन आसा जेजूच्या पाटलावदारांचो एकचार. पवित्र सोबा देवा आनी पेल्याच्या मोगाचेर बांदलोली सोबा. देवाचो मोग मनीस सैमाची बुन्याद. देवा विरेन समाज जियोंक आनी फुलूंक शकना आनी फकत भावां भयणीचो मोग आनी सेवा करून आमच्यान ह्या देवाचो मोग करूंक येता. जो कोण देवाचो मोग करता म्हूण सांगता आनी पेल्याचो द्वेष करता तो जावन आसा
फोटकिरो पवित्र सभेच्या एकचाराचे मन मनशा मदे आसलेलो भेदभाव नाटक करता। आधुनीक काळार राजकीय आणि सामाजिक बदलापा मदे नवे दोर परगटनेच्या निमतान पवित्र सभेन एकचार आणि संपर्क रचून हाडचे खातीर एक नवे शिक्षण शास्त्र सोदून काढला, जाचे वरवीं एकचार मिसां उत्पन्न करता आणि मिसां फक्त एकचारा वरवीं साकार जावंक पावता। आमचो देश जाती धर्मा भाषे आणि प्रदेशाच्या निबान दोषी जाल्लो आसा आणि असल्या वातावरणांत आमी जियेतां। क्रिस्तावां कशी देवा मनशा मदें एकचारा जियेवूंक आमकां आपोणें आसा। हो आमचो देवा लागीं एकचार आमकां मनशा मदें एकचार घडूंक बोलवंत करता। क्रिस्ताचीं पाटलावदारां कशीं नुंयच एकामेकाचो पेलो कसो जियोंक, पूण एकामेकाचीं भावां भयणां कशीं जियेवूंक आमकां सगळ्या क्रिस्तावांक देवाचें आपोणें आसा। आमचें कुटूंब आवय बापायच्या आनी भाव भयणीच्या त्यागीक मोगा वरवीं एकचाराचे नमुणे जावंक फावो। आमचे ल्हान क्रिस्ती समुदाय भावार्थ्याच्यो संस्था जे परी मारियेची फौज आदी क्रिस्ती भावार्थ्यांक जेजूची तत्वां उतरांनीच न्हय पूण कोरण्यांनी जियेवंक आदाराची जावंक जाय। जितलो आमचो एकचार गोट तितलेंच मजबूत आणि सुडसुडीत जावंक पावतले आमचे सहभागेलीपण। परिशुद्धीच्या विशयाची दुसरी दिशा सहभागेलीपण आमकां उगडास करता की पाप साहिब फ्रांसिस्क तिसऱ्या हजाराव्याच्या आख्खे पवित सभेक लौकिकांक मोटवाशांक आनी माकलोल्यांक देवाची एक पोरजा कशी हे परिशुद्धीक वाटेन भाग घेवन पवित्रात्मो कितें सुचयता तें आयकूंक आपयता म्हूण पवित्र पुस्तकांत आनी पवित्र परंपरेंत देवाचें उतर आयकून एकामेकाचें आयकून केरीतपणी देगेक आसलेल्यांचें आयकून आनी ह्या वरवीं पवित्र आत्म्याचो आवाज आयकून आमी सांगाती काळांच्या खुणाचेर नियाळ करूंक पावतां। विवेक डिसर्नमेंट म्हणल्यार एक देवाची कृपा, पूण हातूंत मनशाचो आस्पाव गरजेचो। जोर आयकप जावन आसा पद्दत हे परिशदेची आनी विवेक करप जावन आसा ताचो हेतू, जाल्यार सहभागेलीपण जावन आसा परिशदेचो मारोग। सहभागेलीपण म्हणल्यार कितें? पवित्र स्नाना उदेशी सगळीं भावार्थी एका सामान्य व्हडपणांत आनी आपोवण्यांत वांटेली जातात। त्या वरवीं सगळ्या पवित्र स्नान घेतलेल्यांक पवित्र आत्म्याची देणी फावो जाल्यान आनी पवित्र सभेच्या जिवितांत जीवाड सहभागेली जावंक आपोवणें आसा। फिरगोजांनी ल्हान क्रिस्ती समुदायांनी लौकीक हालचालींनी धर्मीक समुदायांनी आनी तरेतरेच्या जमयांनी सगळ्यांक आमकां एकठांय मागणें करूंक आपल्या भितरल्या सभावाचेर लक्ष दिवंक एकामेकाचें आयकूंक नियाळ संवाद आनी विवेक करून गौळीक विशयांचेर देवाचे येवजणेक लागतले निर्णय घेवंक सुचोवण्यो करूंक आमकां आमंत्रण आसा। जेजू सगळ्यांक पावता हे शुभ वर्तमानांत आमी पळयतां। जेजू एक एकल्याक वेगळे भाशेन सोडवण दिना, पूण तो सगळ्यांक बरोच बोर एक पोरसा कशी सोडवण फावो करता म्हूण ताचें म्हुण्यारपण दाखोळ करता। देवाचे सोडवणेचे येवजणेंत सगळ्यांक वांटो आसा। सगळ्या मनशांक देवाची नवी पोरजा जावंक आमंत्रण आसा,
म्हूण वाटिकांनी दुसरी विश्व सभा उगडापे करता. देव आपणे एकटाय लोले आख्खे पोरचे सवे आपलो वावर करीत आसा. सहभागीलीपणाक उत्तेजन दिवप म्हणगे वेगळें मत आसलेल्याचें आयकप, आनी आमकां गरजेची न्हय व उण्या म्हत्वाची दिसतात तांचें आयकून घेवप. पाप सायब फ्रांसिस्क सगळ्या पवित्र ज्ञान घेतलोल्यांक धर्म प्रांतीक मळार जातोल्या परिशुद्धीच्या पयल्या भागांत वांटो घेवंक उलो करता. हे परिशुद्धीचे मुखेल विशय जावन आसा आमी सगळीं पवित्र ज्ञानान माखलोलीं, जावं दादले बायलो भुरगीं तरणाटीं ओपांगूळ निर्वाशीं मायग्रंट्स जाणटीं गरीब आपलो भावार चड प्रमाणान जियेनात तसलीं आदी. पवित्र ज्ञान घेतलोल्यांनी आपल्या सोर भोंवतीं आसलोल्यांचें भावार सोडून गेलोल्यांचें दुसऱ्या धर्माच्या लोकांचें आनी ओन भावार्थ्याचें आयकूंक भोव गरजेचें. सोगलीं पवित्र ज्ञाना उदेशी संस्कार लोलीं जावन आसात देवाचे पोरजेचो जिवो ताळो. पवित्रात्मो आमच्या मनशाळ प्रयत्नांक आनी हावेसांक मार्गदर्शन दिता. पवित्र सुबेंत जिविताचो आनी शक्तेचो स्वास सोडटा आनी आमचें मिसांव संवसारांत पाळूंक आमकां सगळ्यांक एकठांयता. परिशोधीच्या विशयाचो तिसरो भाग जावन आसा मिसांव. आज जेंतेस ह्या दाखल्याच्या पयल्याच क्रमांत आमकां मेळटा पवित्र सभा सोयंबानूच मिशनार. कित्याक तिचो जल्म बापाच्या येवजणे पोरमणें पुता आनी पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. पवित्र सभेच्या ह्या मिसावांच्या वावरांत आमकां उमेदीन वावरूंक आपयल्यात. म्हणटोच मिसांव न्हय फकत पाद्रींचो व धार्मिकांचो कायदो, पूण पवित्र स्नान घेतलोल्या दोर एकल्या वांगड्याचो वावर. पाप सायब फ्रांसीस अशें म्हणटा, जेजू आपले मिसांव एकटोच करूंक ना, पूण ताणें आपल्या मिसावांत आपल्या शिसांक भागीदार केले. देखून आमी सगल्यांनी एकवटान ह्या मिसावांक खांद मारूंक गरज आसा. मिसावांक जायत्यो बाजू आसात, पूण आतां तीन मुद्द्यांचेर नदर घालुया. पयलो मुद्दो जावन आसा कान दिवप. ह्या आधुनीक काळार आमकां दुसऱ्यांचें आयकूंक वेळ ना. आमी न्हय फकत वडिलांचेंच आयकूंक गरज, पूण जीं कोण गरीब दुबळीं समाजांत भायर आयलोलीं आसात तांकांय कान दिवंक गरज. पाप सायब फ्रांसीस अशें म्हणटा की आमी सगल्यांक कान दिवंक गरज. कित्याक आमी सगल्यां कडल्यान कितें पूण शिकचें आसा. आमी न्हय फकत मनशांक कान दिवंक गरज, पूण आमी सृश्टीकूय कान दिवंक गरज. कित्याक आमी सृश्टीचे राखणदार. दुसरो मुद्दो जावन आसा काकलुतीवंत जावप. जेजूचें मिसांव काकलुतीवंत मिसांव. ताणें सगल्या सोवें काकलूत दाखयली. जेजून सगल्या बेसांची अंतर पयस करून मनशांक परतून देवा सरशीं हाडलीं. देखीक कानांची अस्तोरी, सामारियाची अस्तोरी आदी. संवसारभर पावलोले कोरोना व्हायरस पिडेक लागून आमच्या मिसावांत आमी अदिकूय पोटतिडकीन काकलुतीवंत जावची गरज. तिसरो मुद्दो जावन आसा प्रवादीक वावरांतल्यान गोवाय दिवप. ह्या संवसारांत आमी सगळीं यात्रेकारां म्हणटोच प्रवादीक वावरांतल्यान सगल्या मनशा कुळाक एकटावपाक आमकां पाठयल्यात. आमी आमच्या गोराब्यांत ल्हान क्रिस्ती समुदायांनी आमच्या वावराचे सुवातेर आनी आख्ख्या समाजांत प्रवादीक गोवाय दिवंक गरज. आनी अशें करूंक समाजांत घडटल्या सोर तरेच्या वायटा आड अदीक करून समाजीक आनी राजकी मळ्यार
जुलूमशाय चलयता थंय अत्याचारा आड जाती कातीचेर आड झुजूंक आमकां पाठयल्यात। बागीवोन सुसेवास, भक्तिवंत राणी मारिया आनी पांच स्टॅन स्वामी ह्या आमच्या भावां भयणांनी प्रवादीक वावरांतल्यान जेजूक गोवाय दिली। परिशोदीच्या वावरांत तांचो वावर उत्तम जावन आसा। जेन्ना आमी आमकां दिल्लें कार्य ओळखून घेतांव आनी आमचे गूण वापरून सोगली एकवटान जेजूचे मिसांव फुडें वत्तांव तेन्नाच आमी देवाची येवजण शार्थी पावयतांव। भावां भयणीनो, ह्या नियाळांत तुमी वांटेली जाले ते पासत आमी तुमचे उपकार आटयतां। देव बरें करूं।